क्रिस्ताचे भक्त म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र बोर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मजुरी ताका अंतरची ना म्हूण खरेंच तुमकां सांगता. पूण सत म्हणटा तसल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू ओडटा तशें पेट ताच्या गळ्याक बांदून ताका दर्यांत बुडयल्यार उदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातरून उडय. दोन हात आसून हेमकोणान पालोना तसल्या उज्यान वेचचो परस लुंडो जावन जिवितान भितर सरल्यार तुका उदीक बरें. तुजो पांय तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कातर. दोन पांय आसून हेमकोणान तुका उडयल्या परस तोंटो जावन सासणाच्या जिवितान भितर सरल्यार तुका उदीक बरें जाय. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयेक जायत बी तो कोंचून भायर उडय. एक दोळो नासतना देवाच्या राजान भितर सरूंक तुका उदीक बरें. दोन दोळे आसून हेमकोणान तुका उडयल्या परस थंय ताचो किडो मरण मरना आनी उजो केन्नाच पालोना. तर जण एकल्या मनशाक उज्यान मिठायतले. मीठ बरें पूण मिठूच तर अयणी जालें ताका कशी रूच दिल्यात. तुमचे भितर मीठ आसून दी आनी एकामेका लागीं सवस्ताय वसून दी. बाबिडानो, दुसऱ्यांच्या आकांताक आदाराक आमी पावूं जाय. भेदभाव करनासतना खंयच्या धर्माचो तो जावं. ल्हान भुरग्याक सदांच आमी बरी देख दिवया आनी आमच्या कुडीच्या सांद्या वरवीं आमच्या लागीं वस्तू आसात ताचे वरवीं देवाचें राज परगटुया. अशे तरेन सर्गींचें राज आमी बगूंक पावतले.